रोस रोस म्हूण सांगतना चडीच जावन आमी आयकोनचें एमसींक आयकोनचें पवित्रपणाचो संकेत ताचो संकेत म्हूण हांवें सांगलें. खंय म्हणी पवित्रपण रोसाच्या कार्यांत आसलेंगी म्हणलें सवाल पयले आमी विचारीचे. हांवें मस्त स्टडी केली फाटल्या दिसांनी त्या विशयांत. रोस म्हणलो खंय आयलो गी म्हणून. रोस म्हणलो काल आतां आमी उलयता पळय पवित्रपणाचो संकेत अंकुरपणाचो संकेत कांयच ना, तें विशयच न्ही तो. जैत गे तुमी समजून काडगेचे. रोस म्हणल्यार तुमी बसा. रोस म्हणल्यार काले म्हणून इल्लेशें समजोवचें बरें आमी. आमचे मालगडे हांगासर थंयतान पोर्चुगेजांतावन थंयतावन आयिल्ले, गोवातावन हांगा आयिल्ले. टिप्पूची केदाळां बंदड आनी पुरा जाली. श्रीरंगपट्टणा केलें, तांकां पुरा जाणां केलें. आनी पाटी येता आसतना तवळ मनशार आमचीच भूंय बायटा आसली आमकां. आनी पाटी येता आसतना हांगासर तांची भूंय बाट आनी पुरा गेल्या. देखून आमचे सो कॉल्ड ओनर्स ऑफ द लँड ते हांगा येवन कुलीच्या कामाक त्या हांगा बोणक्यांनी तांणी आनी हेगडेच्यांनी पुरा आमची भूंय भितर घाल्ली. आनी तांणी दिसपडतो ग्रास जोडच्या खातीर तांच्या गाद्यांनी कुलीचें काम करीचें पडलें. आनी आतां तवळ ते सकाळीं तावन सांज म्हणसर तांच्या गाद्यांनी काम करीचें पडलें. हांगासर बेसायेचें काम आसलें सडीच जावन, देखून गाद्यांनी काम करीचें पडलें. काजार आसा जाल्यार त्या घरच्यांक तो चड दिसाची रजा दिनातलो. न्हवऱ्यान आदले दिसा पर्यंत त्या दिसा न्हवरो जावन दी, व्हंकल जावन दी, कोण जावन दी, आदले दिसा पर्यंत त्या गाद्यांनी काम करीचें आसलें. देखून तुमकां गोत्त आसा एका बेसायाच्या घरा ताच्या कुडीची नितळाय कितली आसता म्हण. सांजेर तो न्हाता जाल्यार नाक्षो पांयो आनी ते तांच्यान सदांय त्या गाद्याची माती गुड्डावन तें नितळ करूंक जायना. देखून कुटुंबाच्यांनी सर सांगाता मेळोन जावं दी त्या व्हंकलेक जावं दी त्या न्हवऱ्याक हळद पुसून नारळाचें तेल पुसून ताका रेस्पेराक तयार करचें आसलें. आनी ती जावन आसा सुरवात रोसाची. नारळाच्या रोसान ताका पुसिनातले हळद आनी नारळाचें तेल पुसून ताका नितळ तांणी सक्ता कुटुंबाची सांगाता येतली आनी नितळ करतली. आतां आमच्या कडेन मस्त आसा. जर तर तुमी आतां आमी यूज करचो सोप जेल्ली टायपाचेर आतां आमी यूज करता तो सोप, इट इज अ इन्वेंशन इन 1947 इंडियाक येताना. पूण तवळच्या काळार मेसोपोटेमिया तवळच्या काळार ते खलेंगे परफ्यूम टायपाचें यूज करताले. पूण सोप इज अ व्हेरी रिसंट इन्वेंशन, दॅट इज 1947 ताच्या उपरांत तो सोप यूज सुरू करूंक आयलो. आनी देखून पवित्रपणाक आनी त्या नारळाच्या रोसाक कांय कनेक्शन नाका, दया करून ते रिपीट करनाकात. ती रोसाच्या रेस्पेराक वेच्या पयलें तो कशी आत्मीक तयाराय करतलो तशेंच ताच्या कुडीत तो गाद्यान काम करतलो. देखून हळद आनी ताका नारळाचो रोस पुसून कुटुंबाच्यांनी त्या दिसा हून न्हाण एक बरें दिवन रेस्पेराक न्हेसोवंक करची तयाराय जावन आशिल्ली ती रोसाची. देखून आज आमकां तो अवकाश ना. आतांचे भुरगे कंप्युटरार शिकाल्यांत हळद पुसूंक ना कांय पुसूंक ना. देखून धवे आसलो नारळाचो रोस वतून आज आमी तें दुसऱ्याच आनी एका घडयेक वोण हेला. आनी रोस कांय पवित्रपणाचो संकेत न्ही, तो केवल तवळ जावन आसलो कुडीच्या नितळायेचो संकेत. हें ताची रोसाची सुरवात.